Sadly, two beautiful Catholic churches were burned last night in Santiago, Chile by anti-government protesters. Everything I've read does not say Antifa, but everything about them looks and sounds like Antifa. I don't know the political situation all that well in Chile, but they're about to have a referendum on their constitution. People are protesting. Protests got violent last night, and these two beautiful churches were burned to the ground. And I'm going to show you the video footage. What's really surprising about this, I mean, really surprising, is people are dancing and screaming and cheering as the church burns down. I'm going to run this for you in just a minute. This is really diabolical. What we're seeing here is a celebration of desecration. Okay, well, I now have the video queued up here. This is in Santiago, Chile, and it's horrible to see the beautiful spire. I mean, I just think, I attend the traditional Latin Mass. We're sort of a movement in growth. Often our masses, traditional Latin Masses, are, in the bad part of town. We don't have nice churches. We have to buy Protestant churches and revamp them and all that. So to see just a beautiful old church burned to the ground, hate crime style, it's really, really sad. So I'm going to go ahead and put this up. Let's see if this works. Perfect. Okay, so you're going to see the video. And what I want you to do is I want you to listen to all the cheering going on by these people. Here we go. Lots of rainbows, rainbow flags. All right, enough of that. So you can see these people, I mean, they are partying down and they are rejoicing in desecration of a Catholic church. Hopefully the Blessed Sacrament was removed. Hopefully it looks like no one was actually killed or injured. If you want, people are asking for the enlarged video, just go to my Twitter. I just tweeted this before I went live here. My Twitter handle is at Taylor R. Marshall. There's two R's in there. Taylor R. Marshall. My middle initials are. You can blow it up and watch it and share it. Please share what happened here. So you can see the two churches here on your right, my left. And I wanted to read to you a report to kind of put this into a political situation for you. So two churches were burned last night. There's video footage of masked protesters setting fire to La Asuncion Church, the Assumption Church, as well as San Francisco Borja, St. Francis Borgia, a 19th century church that the city police department uses for official ceremonies. So why did they attack one of these churches? Because of its association with the police. Protesters cheered as the flaming spire of La Asuncion crashed to the ground. The Chilean government condemned the burnings as an expression of brutality. Brutality. See, this kind of gets me fired up again, because we Catholics, we need to stop using words like brutality or theft or violation of private property. We need to start saying blasphemy, sacrilege, demonic, satanic. This is the kind of language we need to start using for this, not brutality.
our Savior. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Sotman Dewak, Sorpo Darabapak, Sargan Britimicharos Narak, and Jesu Christak, the Cheklias Putak, Amcha Somyang, the Povitot Meavorving Corbin Sambolo, and Quarmori Town Solmolo, Pons Black Hall, Tanekos Susle, Takakursar Malo, Tutlo, Kipilo, Tisretum, Melanteolo, Tisesa, Melanto Chivonzalo, Sorgat Sorlo, Sorpo Vidara, Tevapachao, Swek Bosla, tuwing taong Chiveane Merelenchi Munsubi Kurung Etolo, Sotmantang Povitrotmiang, Catholic Povitsubik, Boktan Sektar, Patkanchin Boksoni, Kurijivon Porn, Sastanchin Chivit. Amen. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज समकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं Naman Maria Kurpento Bolele, Service Port Jitaisa, Ostramadentum Sudo, Ansudo to Zaput Jesu. Naman Maria Kurpento Bolele, Service Port Jitaisa, Ostramadentum Sudo, Ansudo to Zaput Jesu. Naman Maria Kurpento Bolele, Service Port Jitaisa, Ostramadentum Sudo, Ansudo to Zaput Jesu. Moje Bapa, ani Putak, ani Povitratmiang. आयज आमी नियाळुया वैभवाचे कूट सुरवातीची उतरां प्रितीच्या न्हू जेजून पेद्रूच्या फुडारीपण खाल आपली पवित्र सभा घडली पवित्र आत्म्याच्या येण्या दिसाक पवित्र सभा जल्माक आयली पवित्र सभेच्या इतिहासांत तिचेर जायतीं वाडोळ मोडां आयलीं पूण आयज पासून कातोलीक पवित्र सभा कोसलून पडली ना आयज हें कोरोना व्हायरसाचें दुयेंस येवन आमचे पवित्र सभेक मार बसला कितल्योश्योच इगोर्जो बंद आसात तुमी ह्या व्हिडियोन पळयलां कशे भाशेन चिलियाच्या देसांत 2 कातोलीक पवित्र सभेक उजो घातलो तो हें जावन आसा देंवचारपण सायबीण मायन देंवचाराची तकली मोस्तून ताचो भस्म केलो तर ह्या तेरसांत मागुया जें देंवचारपण असल्या देसांनी आसा तें सायबीण मायनचे विनवणेन बेगीनूच बंद जावंक ह्या तेरसाचे मांदाबोळ करता नवसरणेचो समो पवित्र आत्म्याचे उत्तेजनान तांकां दिली भक्ती वरवीं आपल्या तशेंच दुसऱ्यांच्या जिवितांत तांणी नवसरणी हाडूंक तांकां मायेची मोजत मागुया पयलो गूट सोमी जेजू क्रिस्त आपलेच पदवेन तिसऱ्या दिसा मेरल्यांतलो जिवोवन जाता देवाचें उतर जिवो आसा ताका तुमी मेल्ल्या मदें कित्याक म्हूण सोदतात तो हांगा ना ताका देवान पुनर्जिवोवन केला मागणें मोगाल जेजू गोंदळाक सांपडलेल्या आनी भियेलेल्या ओस्तोऱ्यांक फांत्या पारार तुवें उजवाडाचें किरण दाखयलें मारयेचे विनवणेन भिरांकूल दुयेंसाच्या काळोखांत आमच्याय काळजाक घोटाय दी आनी देवाची खुशी मानून घेवंक आमकां आयतीं कोर म्हूण मागता जे फामिलींनी देवाची भिरांतना जायती शेलमोडाय आनी बेसारवाय आसा तसले फामिली पासत मागुया सायबीण मायेचे विनवणेन तांच्या कुटुंबांत देवाची भिरांत आनी मोग रोचून येवंक आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं Naman muri kurpen tu bolele serve sport tu taisa ostoria moden tu sudou ansudou tu zoput Jesu
Ama pekati mnadikor, atanem cha manacha valaramen. Naman muri kurpento bolale service por tucetaisa osramade into sado ansado zaput Jesu. Bagian mereda bachimai, ama pekati mnadikor, atanem cha manacha valaramen. Naman muri kurpento bolale service por tucetaisa osramade into sado ansado zaput Jesu. Bagian mereda bachimai, ama pekati mnadikor, atanem cha manacha valaramen. Naman muri kurpento bolale service por tucetaisa osramade into sado ansado zaput Jesu. Bagian mereda bachimai, ama pekati mnadikor, atanem cha manacha valaramen. Naman muri kurpento bolale service por tucetaisa osramade into sado ansado zaput Jesu. Bagian mereda bachimai, ama pekati mnadikor, atanem cha manacha valaramen. Naman muri kurpento bolale service por tucetaisa osramade into sado ansado zaput Jesu. Bagian mereda bachimai, ama pekati mnadikor, atanem cha manacha valaramen. Naman muri kurpento bolale service por tucetaisa osramade into sado ansado zaput Jesu. Bagian mereda bachimai, ama pekati mnadikor, atanem cha manacha valaramen. Naman muri kurpento bolale service por tucetaisa osramade into sado ansado zaput Jesu. Bagian mereda bachimai, ama pekati mnadikor, atanem cha manacha valaramen. Naman muri kurpento bolale service por tucetaisa osramade into sado ansado zaput Jesu. Bagian mereda bachimai, ama pekati mnadikor, atanem cha manacha valaramen. Naman muri kurpento bolale service por tucetaisa osramade into sado ansado zaput Jesu. Bagian mereda bachimai, ama pekati mnadikor, atanem cha manacha valaramen. Mo imam Bapa kani Putra kani Pavitra Atmiyang. Ati atani sata sadakalamen. Emaja Jesus, bogosam ka, niwaram ka, sogla chauchantli. War sarga sogla atmya, bokurun surgora zasala. दुसरो गुट जीवन जातोच सोमेन जेजू क्रिस्त 40 दिसांनी स्वर्गार वेता. देवाचें उतर ते पडयतात थंयच आसतना जेजूक देवान वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखा व्हेलो एका कुपान ताका लिपयलो. मागणे मोगाल माये सेवे चाकरेंतल्यान पिडेक पयस करूंक आनी पिडेस्तांक मानान लेखूंक आमकां खोरायेन शिकोवंक त्या तुज्या पुता लागीं विनंती कर म्हूण आमी मागतां. कोरोना पिडेन सांपडलेल्यांचो इलाज करतात त्या दोतोरांक, नर्सींक आनी हेर भलायकी अधिकाऱ्यांक तशेंच वासीन तयार करतात तांकां बेगीनूच येस मेळूंक सायबीन मांयची मसोत ह्या खंडांत मागुया. Bapa surgicha, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समका येवं, तुझी विशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशेंच आमचीं पदकां बगोस आनी आमकां दायण्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria kupen bulale, suris pojeta isa, usramade tu sudo, ani sudo tu zapu Jesu. Bagayong timore devache mai ama papiyang katir vinotikor ata ani amcha manancha vedar amen. Naman Maria kupen bulale, suris pojeta isa, usramade tu sudo, ani sudo tu zapu Jesu. Bagayong timore devache mai ama papiyang katir vinotikor ata ani amcha manancha vedar amen. Naman Maria kupen bulale, suris pojeta isa, usramade tu sudo, ani sudo tu zapu Jesu. Bagayong timore devache mai ama papiyang katir vinotikor ata ani amcha manancha vedar amen. Naman Maria kupen bulale, suris pojeta isa, usramade tu sudo, ani sudo tu zapu Jesu. Bagayong timore devache mai ama papiyang katir vinotikor ata ani amcha manancha vedar amen.
naman Maria कृपेन भरलेली सर्वेस पोचतायसा उसरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूत जेजू Bagionti Mure Davache Mai Amupapiang Katir Vinotikor Ata Anyamcha Monancha Velaramen naman Maria कृपेन भरलेली सर्वेस पोचतायसा उसरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूत जेजू Bagionti Mure Davache Mai Amupapiang Katir Vinotikor Ata Anyamcha Monancha Velaramen naman Maria कृपेन भरलेली सर्वेस पोचतायसा उसरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूत जेजू Bagionti Mure Davache Mai Amupapiang Katir Vinotikor Ata Anyamcha Monancha Velaramen naman Maria कृपेन भरलेली सर्वेस पोचतायसा उसरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूत जेजू Bagionti Mure Davache Mai Amupapiang Katir Vinotikor Ata Anyamcha Monancha Velaramen naman Maria कृपेन भरलेली सर्वेस पोचतायसा उसरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूत जेजू Bagionti Mure Davache Mai Amupapiang Katir Vinotikor Ata Anyamcha Monancha Velaramen naman Maria कृपेन भरलेली सर्वेस पोचतायसा उसरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूत जेजू Bagionti Mure Davache Mai Amupapiang Katir Vinotikor Ata Anyamcha Monancha Velaramen महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या Adi Inta Susata Sada Sroda Amen O my म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां कोणाच्या उज्यांतली वा सरकार सगळ्या आत्म्या भोव करून चड गरज आसल्या तिसरो गूट सेनाकलांत मागणी करतना आपोस्तांचेर पवित्र आत्मो देंवता देवाचें उतर तीं सगलीं पवित्र आत्म्यान बोल्लीं आनी आत्म्यान तांकां दिल्लो उलोवपाचो गूण घेवन तीं वेगवेगळ्या भासांनी उलोवंक लागलीं मागणे मोगाल जेजू माय मारयेचे विणवणेन तुटलेलीं नातीं सोडूंक म्हाका एक उपाय कर आयज पिडेस्तांच्या गोराब्यांक भायर आयला ताचेय सवें तुजो मोग चाकूंक म्हाका आयतो कर ज्या गोराब्यांत घोव बायले मदें फूट पडल्या तसल्या गोराब्यां पासत ह्या खंडांत मागुया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आम बक्षिता तशी आमची पातकां मुकोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार Naman Mure Kripen tu bolele service por tu jitainsa ostria moden tu sodo tu so put Jesu भाग्यवान मरिया देवाचे माये आमकां आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन Naman Mure Kripen tu bolele service por tu jitainsa ostria moden tu sodo tu so put Jesu भाग्यवान मरिया देवाचे माये आमकां आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन Naman Mure Kripen tu bolele service por tu jitainsa ostria moden tu sodo tu so put Jesu भाग्यवान मरिया देवाचे माये आमकां आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन Naman Mure Kripen tu bolele service por tu jitainsa ostria moden tu sodo tu so put Jesu भाग्यवान मरिया देवाचे माये आमकां आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन Naman Mure Kripen tu bolele service por tu jitainsa ostria moden tu sodo tu so put Jesu भाग्यवान मरिया देवाचे माये आमकां आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन Naman Mure Kripen tu bolele service por tu jitainsa ostria moden tu sodo tu so put Jesu भाग्यवान मरिया देवाचे माये आमकां आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन Naman Mure Kripen tu bolele service por tu jitainsa ostria moden tu sodo tu so put Jesu भाग्यवान मरिया देवाचे माये आमकां आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन Naman Mure Kripen tu bolele service por tu jitainsa ostria moden tu sodo tu so put Jesu भाग्यवान मरिया देवाचे माये आमकां आपल्या खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Naman muri kutpento bolale, service por titaisa, Ostrea tun sudo, an sudo zaput Jesu. Păi Maria devace mai, ama papea खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Naman muri kutpento bolale, service por titaisa, Ostrea tun sudo, an sudo zaput Jesu. Păi Maria devace mai, ama papea खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Muimam bapak ani putak ani povitratmiang. आधी आता आणि सदा सदा काल आमेन. एमाच्या जेजू संका निवारमकार काळाच्या वर्षांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्या भो करून चड गरज आसल्या. चवथो गूट देव सायबीण मांय कुडी आत्म्या सयत सरगार व्हरता. देवाचें उतर आमी वोपताव तें एक सैबाची कूड. देव वयर काडटा तें पवित्र आत्म्याच्या जिवान जिवी जाल्ली कूड. सैबाची एक कूड आसा तशीच पवित्र आत्म्याच्या जिवान जिवी जाल्ली एक कूड आसा. मागडे मोगाल जेजू आपूण आवय जावची आसा त्या वेळार पासून एलिझाबेथीची सेवा करची म्हूण माय मारयेक एक ओगलें बोळ दिता. असल्याच बोळान आमच्यो सख्तायो विसरून दुसऱ्याची सेवा करचें म्हूण आमकांय दी. ओस्तऱ्यांचेर तशेंच ल्हान चेडवां बायलांचेर अत्याचार करतात तांचें काळीज आनी मन बदल म्हूण सायबीण मांयचे मजतीन ह्या खंडांत मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जा, तुझें राज समकाय, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशेंच आमचीं पथकां बगोस आनी आमकां तायण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन बोलले सर्वस्पोत जेता आसा उसरामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुळे देवाचे माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले सर्वस्पोत जेता आसा उसरामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुळे देवाचे माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले सर्वस्पोत जेता आसा उसरामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुळे देवाचे माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले सर्वस्पोत जेता आसा उसरामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुळे देवाचे माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले सर्वस्पोत जेता आसा उसरामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुळे देवाचे माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले सर्वस्पोत जेता आसा उसरामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुळे देवाचे माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले सर्वस्पोत जेता आसा उसरामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुळे देवाचे माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले सर्वस्पोत जेता आसा उसरामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुळे देवाचे माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले सर्वस्पोत जेता आसा उसरामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुळे देवाचे माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले सर्वस्पोत जेता आसा उसरामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुळे देवाचे माई आमो पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आनी तसोच आतां सदांच वरता आमेन. म्हज्या जेजूस बकोस आमकां निवार आमकां ओंकाराच्या उज्यांतली वर सर्गांत सगळ्या आत्म्या
भोव करून चड गरज आसलेल्या पांचवो घूट. पवित्रित्वी सायबीन मायेच्या मस्तकार मुकुट घालून तिका स्वर्गा संवसाराची राणी करता. देवाचें उतर. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरझोलान न्हेसलोली एक बायल, तिच्या पांयां तळा आसलो एक चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. मागणें. मोगाल जेजू, कोविड-19 एपिडेन आमकां जायतें शिकयलां. तुका खोलायेन वळखूंक आनी एक संदी दिल्या. ह्या कोश्टा आकांतांतूय तुजी मोहिमा पळोवंक आमकां एक विशाल काळीज दी म्हूण मागता हांव. ओगीच रावून आमचें खाजगी इंतेसांव सायबीन मायेचे विणवणेन देवाक उबारुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तान्नेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, Kurpendo Bolele, Sorvespor, Jetaisa, Ostria Moden, Tunsudo, Ansudo, Tuzaput, Jesu. Panie Maryjo, dawacie maje, Ambabia Kativ Nadikor, Ataniam Cha Manacha Valar, Amen. Naman Maria, Kurpendo Bolele, Sorvespor, Jetaisa, Ostria Moden, Tunsudo, Ansudo, Tuzaput, Jesu. Panie Maryjo, dawacie maje, Ambabia Kativ Nadikor, Ataniam Cha Manacha Valar, Amen. Naman Maria, Kurpendo Bolele, Sorvespor, Jetaisa, Ostria Moden, Tunsudo, Ansudo, Tuzaput, Jesu. Panie Maryjo, dawacie maje, Ambabia Kativ Nadikor, Ataniam Cha Manacha Valar, Amen. Naman Maria, Kurpendo Bolele, Sorvespor, Jetaisa, Ostria Moden, Tunsudo, Ansudo, Tuzaput, Jesu. Panie Maryjo, dawacie maje, Ambabia Kativ Nadikor, Ataniam Cha Manacha Valar, Amen. Naman Maria, Kurpendo Bolele, Sorvespor, Jetaisa, Ostria Moden, Tunsudo, Ansudo, Tuzaput, Jesu. Panie Maryjo, dawacie maje, Ambabia Kativ Nadikor, Ataniam Cha Manacha Valar, Amen. Naman Maria, Kurpendo Bolele, Sorvespor, Jetaisa, Ostria Moden, Tunsudo, Ansudo, Tuzaput, Jesu. Panie Maryjo, dawacie maje, Ambabia Kativ Nadikor, Ataniam Cha Manacha Valar, Amen. Naman Maria, Kurpendo Bolele, Sorvespor, Jetaisa, Ostria Moden, Tunsudo, Ansudo, Tuzaput, Jesu. Panie Maryjo, dawacie maje, Ambabia Kativ Nadikor, Ataniam Cha Manacha Valar, Amen. Naman Maria, Kurpendo Bolele, Sorvespor, Jetaisa, Ostria Moden, Tunsudo, Ansudo, Tuzaput, Jesu. Panie Maryjo, dawacie maje, Ambabia Kativ Nadikor, Ataniam Cha Manacha Valar, Amen. Naman Maria, Kurpendo Bolele, Sorvespor, Jetaisa, Ostria Moden, Tunsudo, Ansudo, Tuzaput, Jesu. Panie Maryjo, dawacie maje, Ambabia Kativ Nadikor, Ataniam Cha Manacha Valar, Amen. Naman Maria, Kurpendo Bolele, Sorvespor, Jetaisa, Ostria Moden, Tunsudo, Ansudo, Tuzaput, Jesu. Panie Maryjo, dawacie maje, Ambabia Kativ Nadikor, Ataniam Cha Manacha Valar, Amen. Moima Bapak, ani Putak, ani Povitratmiang. आधी आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एंकराच्या उज्यांतली वो स्वर्गा सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसल्या. Naman Rani, Kakutiche काकुतीचे Mai, माई तुझके आमचे जिवीत अमृत आनी बरो आसो. आमी परदेशी वेची बाळकां तुका उलो माता ह्या दुखाच्या काळांत आसतना सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्था. आमचे दया शरातीनी तुजी काकुतीची नदर कर. तूं कोणवाले आनी मोगाल तूं लोभ आकवाल मरे ह्या पदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भोव पवित्र रुजारीचे राणी, आमचे पासत माग, क्रिस्ताचे बसवण्यो आमकां फाव जावच्याक. बाप साहेबाचे ते साव पासत, आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं,
तुजे राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां तारणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, Corpento Bolele, Service Post Judaísa, Ostramo dentro Sudo, Ansudo to Zaput Jesu. भगवंती मरिया देवाची माये, आम्हा आपल्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Moima Papa, Kaniputa, Kanipovitratmiam. आदी आता आनी सदां सदांकाळ आमेन. शेवटाचे मागणी बापा तूंच आमचो रोम आनी तूंच शेवट जिवीत तुज्याच हातान घालतना जिविताचे यात्रेंत दौर खिणांक तुजी मोहिमा पळोवंक आमकां फावो कर. कोविड-19 हे पिडेंत बोली पडलेल्यांक सासणाचो विसव दी. दुखेस्त कुटुंबांक बुजवण, कश्टवतल्यांक पेकोवणी आनी आमकां ह्या पिडेंतली निवार. आमचो बोरवांसो वाडोवन आमची क्रिस्ती गोवायकी उजवाडट्या फांत्या सारकी परसोडीत कर. हें आमी मागतां त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. देवाचो आदार सदांकाल आमचे थंय आसूं अशें जावं. आमी शाश्वत आदाराचे मायेचे नवें नातें करुया. माहे perpetuo corice तुझ्या भुरग्यां पासून विनोती कोरगे. Mahe perpetuo corice tuझ्या भुरग्यां पासून विनोती कोरगे. Mahe perpetuo corice tuझ्या भुरग्यां पासून विनोती कोरगे. हे पवित्र आत्म्या रोसतारा आनगे कृपेची भांडारा बोर ही काळजां तुजी रोसना हें कोर आमकां तुजी तेपलां. दार तुज्या आत्म्याक आनी सगळें नवें जावन येतलें. आनी संवसाराचे रुपूच तूं नवें कोत्तलो. प्रार्थया. देवा आमचे बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावार्थाचीं काळजां आनी मरणां उजवडायलीं आनी तांकां तुज्या जिविताची गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवडान कितें सारकें तें समजून घेवंक, ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजे देवा, म्हजी भेट जावन आसा म्हज्या काळजाची दूख आनी दुखीन बोलले आनी कालते काळीज तूं मानून घेताय. म्हजे देवा, हांव तुका सत मानतां, हांव तुजेर पातयेतां. सर्वय वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. सगळे म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बोडान तूं सोर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां. आनी तुज्या मोगा पासत म्हजे अपराधांचे काळजांतांक दूद दवरतां. म्हज्या पातकांची काकूत कर. पाप सभेचे पासत आमचे बापा सुगीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सगळता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकयल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां तारणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.
Na malmare que pelo melhor se vê por se tem essa austria madente se deve banser zapu Jesu. भाग्यवंती मरिया देवाची माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Muimma bapa kan putra kan ni pobjet miang. आधी आता आणि सदा सदा काल आमेन. तुझे आसऱ्या काल अमेरिक जावं हे भाग्य माये देवाचे बेपरवाद करू नकाय आमच्या मागण्याची आमच्या गरजांनी पुण्यवार आमकां सर्व विघ्नांतली हे ओनवती आनी भाग्यवंती आंकवारी शाश्वत आदराचे माये तुझे नांवूच घेतल्यार आमचे काळी विस्वासान भरता. मोगाले माये म्हाका मजत कर. हांवें सगळे म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक मोगाले माये म्हाका मजत कर. हांवें केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावं मोगाले माये म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र गुणार आड टाळल्यांनी मोगाले माये म्हाका मजत कर. हांव पातकांत पडल्यार त्या निर्भाग्यांतलो बेगीचे बेगीन उठूंक मोगाले माये म्हाका मजत कर. पातकांची सोबय सोडून दिवंक हांवें सगळ्या बोडान वावरूंक मोगाले माये म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बुलोवण्यांक खोट्या इश्टांक पॉझिटिव्ह पुस्तकां आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन फाट करूंक आनी ताचे कडसून पयस रावूंक मोगाले माये म्हाका मजत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसराचो आनी कुमण्याचो साक्रामंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हजे बेस्ताचे कायदे पाळूंक मोगाले माये म्हाका मजत कर. कोश्टां उपद्र्यामध्ये सुस्तीकायेन देवाचे कुशी राजी जावंक मोगाले माये म्हाका मजत कर. पिडेन आनी दुखीन दुर्बळकायेन आनी एकांतांत मोगाले माये म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतून हांवें दिसान दीस फाटीं रावना जावंक मोगाले माये म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक मोगाले माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचो आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावूंक मोगाले माये म्हाका मजत कर. मरण लागीं पावतूच हांव सासणांत भितर सरतां ते गोडयेर मोगाले माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमणी गोडी पुरयान हांवें निमणो सुस्कार सोडी पुरयान तूं म्हजी जतन कर. मोगाले माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग हे शाश्वत आदाराचे माये क्रिस्तान बसयला ते आमकां फावो जावचे. प्रार्थया सर पवित्रा आनी काकुसरा देवा जाणें मनशा कुळाक आदार दिवचे पासत निमिलाय आंकवार मारी जावंक आवय तुज्या ग्लासपुताची दी आमी प्रार्थाव तुका प्रार्थाव तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकाचो सोर्ग असो वायटावंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान तर क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सगळी म्हळ्या नविनाचो मागणी शाश्वत आदराचे मये पडे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्यात तुज्या पांया लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरता सगळो म्हजो विस्वास. एक आकुतीचे मये सुचरे कोर म्हजे हांव आयकता सगळ्यांनी तुका पाचरली आश्रया आनी बोरवाश्या पातक्यांच्या जातूर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवासो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच पडयता तुका तुजो सासणचो चाकर कसो हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दिता. किलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन हो विस्वास तुजे थंय खात्री जशी हांव सत मानता म्हज्या सासणेच्या सर्वसांची कोटा जाते पावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणा तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो. हांव जाणा तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेता पातकाचे ताळणी तुजो आदार म्हाका ना जायत म्हूण आनी बाळीत म्हूण म्हजो आत्मो हो तर वतो उपकार जो मागता तुजे ताई.
आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन अनिकेत ना म्हाका तो मेळूंक अदीक करून एमकोडाच्या चौक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका ए माये आदार म्हाका दी शाश्वत आदाराचे माये नेहमी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुझ्या भुरग्यापासून माग. नमाल मरे कृपेन बेरले सवेस पोटचे तें सावस्ट्यामध्ये दुसदैव आनी सुदैव तुझा पूज जेसू Bagian beri dewaचे माये आम्हा पाया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार. शाश्वत आदाराचे माये तुझ्या भुरग्यापासून माग. नमाल मरे कृपेन बेरले सवेस पोटचे तें सावस्ट्यामध्ये दुसदैव आनी सुदैव तुझा पूज जेसू Bagian beri dewaचे माये आम्हा पाया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार. शाश्वत आदाराचे माये तुझ्या भुरग्यापासून माग. नमाल मरे कृपेन बेरले सवेस पोटचे तें सावस्ट्यामध्ये दुसदैव आनी सुदैव तुझा पूज जेसू Bagian beri dewaचे माये आम्हा पाया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार. भाग्यवंती माये आदार दी अदृश्टांक सांपळिल्ल्याक मजत कोर अस्कोत काळजाच्यांक माग पडचे पासून जायते रातीन देवाच्या मणाराची विनोद कोर सगळ्या देवांक बिचरलेल्या अस्तिना पासून फावो कोर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो सासणेचो आलाशिरो तुका केले आमचो आसरो ए सायबिणी आता दिनार कोजान आनी दुखी कोतीनी. प्रार्थुया येसुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारीक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक तिच्या अवजापाच्या उपकारांक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सुद्दां काल फोल तुजे चोरबणीचो तुजो जियेताय आनी राजभूत उलयताय सासणेच्या सस्तां. आमेन. ए बोव कोणबडे आंकवारी उगडासूर जी कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलेलो तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मोजत सोदूंक गेलेलो तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेन आसतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बोरवाशान आशेन रावन हांव तुज्या गोपान धांवून येता. हे आंकवारीचे आंकवारी माय म्हजी तुजे सोशें हांव येता हांव पातकी आनी दुखेस तुजे मुखार उबो रावता. हे देवाचे पुताचे माये म्हज्या मागण्यांची बेपरवा करूं नाका पूण दोया करून ते आयकून घे आनी फळादीक कोर. आमेन. एक काकुसार सायबिणी जेजू गणीत नासले काकुतीन आनी शेवट नासल्या मोगान वजापाच्या आल्तरावेल्या साक्रमेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार सरप पुरयान तुज्या दुलोप दोळापणान आमची मोती गिण्या वयर जी सत्या चलय तुज्या बळ्या मोगान आमकां शेगुणाची वाट टांकूंक शिकय आनी तुजे तोर बळान सगळ्या कोंडिस्त्यांतली आकातांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे ताई आनी तुजे सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवंत देवस्थानांत सर्गार भोगूंक तुका सासणेच्या सस्तां. आमेन. किरी भाशेन आमच्या गांवांत पॉझिटीव केसीस आसात आनी कांय केसीस सिरियस आसात हॉस्पिटलांत तांचे पासत मागुया. तशेंच आमच्या गोंयांत आनी इंडियेकूय बी बेगीनूच सायबांची बेकोणी विनवणी फावो जावंक आमचे आदार सौम्याच्या नांवान ताणे स्वर्ग आनी संवसार रचला. सोमिया म्हजे मागणेक आयक आनी म्हजें हृदय तुजेशी पावो सोमिया आसूं तुमचे ताई आनी तुमच्या आत्म्याताय. प्रार्थया प्रार्थना तुका सोम्या देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कोर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनंतवंत आदारान बागेन सदांच आंकवार मोरेची ती निवारूंक ह्या काळाच्या कोंतींतली आनी भोगूंक पावूंक सासणाचें दादोसपण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
तुझी सोशी आयला दोन्यान मोजो तुझी मागू काम कर आयतो तुझा सोमेसाची दोय मागू गोरोज आमची तुझी सोशी आयल्या दोन्यान मोजो तुझी मागू काम कर आयतो तुझा सोमेसाची दोय मागू गोरोज आमची. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज मुगल बाब भयणीनो जेजू आमकां आनीक पावट पोतून जागृत आनी चतूर रावंक आनी भाशेन सदांच ताका घेवपाक आमकां उगडास करता. कित्याक आमी जाणा तो म्हणटा आयज न्हय गोडी हो दीस केन्ना येतलो तो तुमी नकळत. तर आमच्या जिवितांत सदांच हें स्कुरपेची आनी जागृतायेचें मोण आमकां हे मिसांत मागुया. आनी ताचे फावटी आमच्या जिवितांत आमचें घर स्वर्गार आसा. संवसारांत फकत आमी 4 दिसांचे यात्रेन कशी आसों असलें धोरणान आमचें जिवीत सारचें उलदेक जायते फावटी जावं पयशांची आस क्रेस्कांची आस जावं राग घेवन रावल्यांत बोगसूंक आमी कठीण जालां. ह्या संवसारी वस्तूंक लागून संवसारी वस्तूंक चिटकुल्ल्यांत आनी खऱ्या देवाक विसरल्या. हे भाशेन खरी शांती खरी कुशलकाय जी आमकां मेळटाली देवा कडल्यान ती आमी घेवंक विसरल्या. देवा लागीं बोगसणे मागुया. आनी देवाचे बोगसणे ताकून सगळी म्हणया. हांव पातकी सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजो सगळी हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आनी बरें सोडून हांवें साती पदकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. हे पासो बागेन सुद्दांच आंकवा मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता. सर्व पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिये काकूत कोर. सुमिया काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. सुमिये काकूत कोर. सुमिया काकूत कोर. नेहमी सांबिडितांक गाब्रिएल डिसुजा आमचे बाबाचे आत्मे पासत तशेंच जोकीम डिसुजाचे आत्मे पासत देवान ताकाय सासणाचें सूख फाव करून ताचे पासत मागुया. आनी आज जी आपलो वाडदीस आनी आपल्या लग्नाचो दीस मनयतात तांचे पासत मागुया. देवान ताचेर आशिर्वाद घालचो आनी आमच्या गांवांत ज्यो पिडेंत आसात भोव करून ह्या वायरसांतली आनी कांय जाणां सिरियस आसात आयसीयून आसात ताका देवाची कृपा आनी सायबणीची पेकोणी पेर सुकर सायबणीची पेकोणी ताका मागुया. प्रार्थुया. मोमेवन देवा सर्व पवित्र बापा सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया आमी मागतो आमच्या सुमिया तुजे पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी रातभर चलयता सासणच्या सासणां. आमेन. बागेवन पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भाव भयणीनो देवान तुमकां फुक्यांचें देणें दवरलां तें तुमकां पावोवचें मुण्यारपण ताणें म्हजे आदीन केलां म्हूण तुमी घडये आयकलां जातलें. आनी हांवें निकतेंच थोड्या सुत्रांनी बरयलां तशें आपलो गूट उक्तो करून देवान म्हाका ताची ओळख दिल्या. तुमी ती वाश्यात तर क्रिस्ताचो गूट हांव कसो समजता तें तुमकां कळून येतलें.
ह्या गुटाची खबर आदल्या पिणकांच्या खंयच्याच मनशाक मेळ्ळी ना, पूण आतां आत्म्या उदेशी तो उक्तो करून देवान आपल्या बागयोन दोरदूतांक आनी प्रवाद्यांक ताची ओळख दिल्या. म्हणजे शुभ वर्तमाना उदेशी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत ओन बावार्थ्यांक तेंच दायज मेळ्ळां. तेच कुडीचे तीं सांदे जाल्यांत आनी तेच बासावणेंत तांकांय वांटो आसा. देवाचे पोदवेचे कोरणेन म्हाका फावो केल्ल्या कुरपेच्या देण्यान ह्या शुभ वर्तमानाचो हांव सेवक जालो. देवान पवित्र केल्ल्या मोदें सगळ्यां वन ल्हान तो हांव. तरी आसतना ताव नासलोली क्रिस्ताची दौलत परगडचें देणें देवान म्हाका फावो केलां आनी आपल्या गुटाची मांडावळ कसली ती सोबेमाजार उजवाडावचें काम ताणें म्हाका दिलां. सोर्व रोचणारा देवान हो गूट काळांच्या ओरंबाक तावन आपणाच भितर लिपोवन दवरलेलो. ह्याच खातीर की देवाची ओगोणीत जाणवाय फकत आतां पवित्र सोबे वरवीं सर्गींच्या परदानांक आनी अधिकाऱ्यांक कोडीत जावची. हीच ती क्रिस्ता जेजू आमच्या सुमया सोबें देवान सासणाक तावन येवजिलोली मांडावळ. ताचे सोबें ताचेर बावार दवरून देवाशी विस्वासान लागीं सरूंक आमकां धीर मेळटा. देवाचें उतोरें. देवाचे उडकार. आमचो जबाब जावं दी. सोडवणेच्या जोरींतलें संतोसान तुमी उदक काडटल्यात. वतून म्हणुया. सोडवणेच्या जोरींतलें संतोसान तुमी उदक काडटल्यात. खरेंच देव म्हजो तारोक हांव पातयेवन रावतां. म्हाका भिरांत ना, कित्याक सर्वेस्पोर म्हजें बोळ ताचें हांव किर्तन गायतां. तोच म्हजो सोडवणदार. सोडवणेच्या जोरींतलें संतोसान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें. जबाब. सोडवणेच्या जोरींतलें संतोसान तुमी उदक काडटल्यात. सर्वेस्पोराक दिनवासात व्हडल्या ताड्यान ताचें नांव घेयात. सगळ्या पोरसांक कोडयात ताची कौतीक कर्तुत्वां. ताचें श्रेश्ठ व्हडतें नांव सगळे कडेन परगट करात. जबाब. सोडवणेच्या जोरींतलें संतोसान तुमी उदक काडटल्यात. सर्वेस्पोराक स्तोत्रां गायात, कित्याक ताणें केलीं नवलां विस्मितां. शेकान शेक पृथ्वीचेर तीं कोडयात, गाजोयात. सियोनांत रावतल्यांनो गितां गायनां करात. आनंदाचे उल्हास सोडात, कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें खरेंच व्हडतो. जबाब. सोडवणेच्या जोरींतलें संतोसान तुमी उदक काडटल्यात. उद्गार.
सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हें मात जाणो जायात, खंयच्या वखदार चोर येतलो तो घरचो दोनी जाणो आसलो जाल्यार दुबाबाबेन तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें गोर फोडून नागोवंक दिवचो नासलो. तुमी तशेंच तयार रावात, कित्याक चिंतिनासल्या वेळार मनशाचो पूत येतलो. तेन्ना पेद्रून म्हणलें, सायबा, आमकांच वो हेरांक सोमेस्तांकूय तुवें वोपार सांगताय. जेजून अशी जाप दिली, गोरांत आशिल्ल्यांक वखदार गंवाचें माप मेजप दिवंक दोनयान आपल्या गोरेबाचेर सत्या दिल्लो कोण विस्वासी आनी शाणी कारबारो जायतसो तुमकां दिसता. आपलो दोनी येता ते वेळार आपलें काम करीत आसता ताका मेळत तो चाकूर सुभागी. हांव तुमकां खरें सांगता, आपणा कडेन आसा तितलेचेरूय तो ताका सत्या दितलो. पूण परत येवंक म्हजो दोनी लांबाय करता अशें तो चाकोर आपणाच भितर म्हणून हेरां चाकराक आनी चाकोनीक मारूंक आनी आपूण खावंक पिवंक आनी बेबदिकाय करूंक लागत जाल्यार तो रावन आसल्या दिसाक आनी नोकळो आसलो घोडयेर त्या चाकराचो दोनी पावतलो आनी ताका पेल्यान काडटलो आनी विस्वाशां बरोबर ताका भायर उडयतलो. आपल्या दोनाची खोशी कितें ती जाणा जावनूय ती पाडूंक तयार पर्यान करूंक तसल्या चाकरांक खूब सत्यांचो मार पडटलो. जें कितें ती नोकळो आशिल्ल्यांक ताका कर्तुबांक खास फावो जाल्यार ताका थोडेच सोटे पडटले. ज्या कोणाक चड दिल्लें आसा ताका ताचे कडच्यान देव चड मागतलो आनी ज्या कोणाक चड पातिल्लें आसा ताचे कडेन देव चड घेवंक रावतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वखणी तुका ख्रिस्त. मोगळ बाबरेडू एक फावटी एक मनीस एका डॉक्टरास अशें येता आनी एके भाशेन भासाभास करतना हांव डॉक्टराक म्हणटा, डॉक्टर, आय डोंट बिलीव इन लायफ आफ्टर डेथ. म्हणजे मोतकच कितें आसता जिवीत आसा ती हांव सोदपा ना. आनी भाशेन जायतो वगोत मोगळ बाबरेडू डॉक्टर ताका समजता ना, आमी मोतकच आमी बरें केल्यार आमी स्वर्गार भितरली, बरें करिना जाल्यार घोडी आमी पुर्गुतनी बेतले हांव थंयसर मातशें कास्त आसा आनी मागीर आमी स्वर्गार भितल्यो. आनीक तो हे भाशेन कसोच बिलीव करना. आनी तेन्ना मुगळ बाब न्हिडू डॉक्टराच्या दाराची दार कोण तरी खडखडायता आनी डॉक्टर हे भाशेन दार उगडल्यार आसता ताचे सुणे आनी हे सुणे येता आनी डॉक्टराचेर सारके उडी मारता शेंपटी हाडून आनी सारके डॉक्टराक हे भाशेन वळखिता. आनी तेन्ना मुगळ बाब न्हिडू डॉक्टर म्हणटा, तुवें पळयल्लें म्हज्या सुण्याक, तें भायर आशिल्लें पूण तें जाणा हांव भितर आसा म्हूण. आनी जेन्ना हांवें दार ताका उगडलें तेन्ना तें इतलें खुशाल जालें म्हाका मेळूंक की हे भाशेन सगळें म्हाका खुशाल जावन उडयो मारताले म्हजेर. तें जावन आसा तसलेंच जावन आसा आमचें जिवीत. आमी ह्या संवसाराचें जिवीत सोंपयतच आमकां आनीक एक जिवीत आसा. आमी नोकळो पूण देव आमकां दार उगडटा आनी हाका लागून आमी खुशाल आसपाक जाय आनीक खुशालकायेन आमी ह्या जिवितांत भितर सरपाक जाय. मगळ बाब न्हिडू जे भाशेन हांव पयर फाटीं तुमकां सांगतालो, आयज काल भिरांत आमकां वाडल्या. बो करून ह्या वायरसाची भिरांत. म्हाका गोळी वायरस जायत आनी हांव गोळी दुयेंत पडत आनी हांव गोळी मरत, ही भिरांत मगळ बाब न्हिडू. पूण आमी जाणा एका दिसाक म्हाका मरूंकूच जाय. आतां नाजाल्यार मागीर पासून म्हाका मरपाक जाय. ती म्हजेर घोडी येतली आनी हाका लागून घोडीचें कितें तें हांवें तयारी करपाक. जे भाशेन आयज जेजू म्हणटा मुगळ बाब न्हिडू, आयजूय आमकां तो सांगता, ह्या जागृत रावल्ल्या चाकराची वोपार. जरी तर हो चाकोर बेसमाय कोतार म्हणटा, म्हजो दोनी येतलो, तो ताजी गॅरंटी ना केन्ना येतलो. देखून तो खावन पिवन मुगळ बाब न्हिडू बेबदिकाय करता आनी मागीर तो जेजू म्हणटा, रावन असल्या दिसाक आनी तो नोकळो आसलो घोडयेर तो चाकराचो दोनी पावतलो आनी मरण जावन आसा असलेंच दिसना. चोराचे भाशेन आमचें मरण येता. कोणाकूच आमकां सांगचें ना, बरें आयज अमकेच दिसाक तुजें मरण येतलें, ना. तरी कितें गरजेचें, आमी दर घडयेक तयार आसपाक, मरपाक. आनी
हांव म्हणटालो काल एक दीस जावन आसा आमचे तयारेचो दीस, देवाचे कृपेन आसपाचो दीस. तर आमी जाणां जितली आमी भियेता अशें जाणां बो करून ही पिडेक अशें म्हणटात कांय जाण भिवून मोतात. तांकां पिडा जावंक ना पूण इतली भिरांत तांकां आसा ती भिवूनच मोतात. तर कित्याक भिवपाची गरज आसा न्हू? जरी तर तूं तुजी दिसपटी तयारी करता, तूं कृपेन आसा देवाचे, म्हाका दिसना तुवें भिरपाक गरज म्हूण. तर न्हू हीच देवाची कृपेन आमी दिसान दीस आसूंक आनी भाशेन जागृत चाकरा भाशेन आमी सदांच जागी आसूंक देवाची कृपेन आनीक आसूंक आनी भाशेन आमची तयारी आमी करूंक देवाची मसूत आमकां हे मिसांत मागुया अशें आसा. शेतांतली सगळी कोळसां आनी बियां, जमनींतली सगळी फळां आनी पिकां, मुकुटो वावराचो संतोष तो कुश्टाचो, उरूमेंत आमच्या जेवणाचो. तो ही दाना बाबा, दाना सोबा, एकूच संस्कार, तांची मुली आमी एका सगळ्या, एकदांच जावन एक दीस तुजें मोगान. म्हजे बाब दया म्हजे बलिदान सर्व पवित्र देवा बापाक मानतात तसलें दिसा म्हूण म्हाका. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्वर मान. देवा आमच्या मोगळ बापा, तुवें आमच्या हातांनी घालें ती देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटलेले ह्या पवित्र गुठां वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. हें आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्परात आमी बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयोचे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पवित्र सासूच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता, जिपे बावरतान ताचें पूर्ण जेवणपण पुडगुट्टा, तीर बळबाशान ताचे मोहिमेवा देण्या कोत्रेकता. देखून आतां देवडीतन भक्तां सांगाती निरंतरी तुजी स्तुती आमी पुरगुट्टा. पवित्र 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 तोडराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंचोगी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सोय, उंचोगी तुका सोय सोय. बापा करोसून पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश मरण सोसूंक बच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पर्यंत जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात, ही म्हज्या रगताची काल्स. नवे आनी सासणीक करडाचें रगत पातकांचे बक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज म्हणजे पासत तें वारवतलें, हें म्हजें उगडासाक करात. आमी तिसरा जबाब दिवन बाबाचो गुड पुरगोटुया. तुज्या गुडसा आनी तुवें आमकां सोडिल्ली सुमिया संवसाराच्या सरपंडरा आमची सर्व कोर.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरमणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो कडल्यान देखून आमी तुका तीन वाजता आनी जेजूची कुडान रुको शेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या बोरवी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केपे तुमी विस्तारले तुजे पवित्र शुभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीन बापा फिलिप नेरी आमचे गोले बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवपणाचो बरवास दरमिल्ल्यान ते आमच्या बाबा बनीची काकूत कर बो करून गाब्रियल आनी जोकीम तांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टाकुती मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पयसुडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची हांगा एकट्या जाल्यांची सगळ्यांची दया कर म्हणून आमी मागता. अशें अंकवा मर देवाचे माय सांगा ती तिचे पोती भाग्येन जुजे भाग्येन दरमृता आनी सर्व कार्तिका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासू सुखान आमकां वांटो दी. तांची संगता तुजी मेम गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपडान सर्व पवित्र बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासुच्या सस्ता. आमेन. जागृत चाकरां भाशेन दिसपट्टी देवाचे कृपेन आमी आसूंक आनी भाशेन देवाक मेळूंक आमी खुशाल आसूंक देवाची मजूत आमकां आमचे बापा म्हणटाना मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवंक तुजी गोशी सरकार जाता तुजे संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तळ्ळें पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवाड. दया करून जिवितांत सबसके आमकां दी सुखीच्या सुखा कर आमच्या सुरबंडाराम जेजू क्रिस्ता शेणेक आमी बोर भाशेन उतरेकता. तर आमकां तुज्या दार काकलीतीन सूर पातकांनी सुटोय आनी सूर वाखातांतली वाटाय. कित्याक रासोटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळथाचे दीस घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दिवन तूंच तिका एकपडान सांबाळ. जो जियेत आनी राजभर चलयता ही सासनाच्या सस्तांक आमेन. सुम्याची शांती सुद्दां काल तुमची सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडून रगोता हांव शेंग वेता ती म्हजेर जोडटी आनी कास कडेन आसा पूण तशी काकूतीर म्हजी येत हांव तशेंच करीक बोलायकी नकळ दिवं. हो जर आसा जिव जेजू जो आमकां जण एकल्याक मेळूंक रावता फकत आमी आमची दिसपट्टी तयारी करपाक जाय ताका मेळपाक. ताच्या जेवणाक तुमी सगळीं हांगा सोंकली आनी ती सुभागी. सुमिया तुवें भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोडशिलो कोडसरूंक कदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा सगळे रोचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडल्या खातीर आमचे मागणे दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलोल्यांक आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती खोटाय दी. सोदपूस करतल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल. पोरजे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक
सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणे आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमचे बापा, ह्या सगळीच्या जेवणान परतून परतून वांटो घेवन तुझ्या जिवान आनी मोगान आमी वाडो शिंकून ताचे वरवीं हे संवसारीक जिविताक सगळे गरजेचो आदार आनी सगळींच्या गुटांची अदीक अदीक सपून समजणी आमकां मेळ म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय आसूं. सपता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. बसून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वडकार. Jesu, nunca lutou, kitlo mawal samso, amche soshi, mitran rota, amka sambat loita, tachi bogo, erkonasa. Sopun priti kutolo Aplo sana Angkadita Wado devi mogatso Aplo sana Angkadita Wado devi mogatso. Maria, mai curpeci, cota vinsul moleli. Maria, mai Jesuci, Maria, mai moci. Maria, mai curpeci, cota vinsul moleli. Maria, mai Jesuci, Maria, mai moci. Todo loc tu cena, calzat mocia mocta. Moma vorti corsa, ci per moce che roita, moga ci mai moce, tu ce veghe recta.